back to Inqua News. Rohan Kaute dismissed speculation about political involvement in the land scam, stating that once Suleiman is caught, the mastermind will be revealed. Goa police are confident that his arrest is an imminent. सरकारकडे बोवाळ चालला CBI सारख्या कस्टडींसून गुन्हा अन्वेषण कस्टडींसून कैदी पळटात खंय तरी कायदा सुव्यवस्था खंय तरी बिगाडला अशें तुमकां दिसता कितें आयज जें चल्लां राज्यांत कितें म्हणपाचें पर्यटन मुख्यमंत्री ऑलरेडी तयार उलयल्लो आसा असल्यो वेवस्था जेन्ना जाता तेन्ना रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाचेर फिक्स करपा जाल्यार डेफिनेटली करपा जाय ते एक्शनूय म्हाका दिसता सरकारान घेतिल्लें आसा एखादी सुलेमानाक धरतकरूच फुडलें कळटलें की हाज्या फाटलें षडयंत्र कितें आशिल्लें मास्टर मायंड कोण आशिल्लो आनी असलें करपा खातीर तो कसो पावलो हे सुलेमानाक धरतकरूच मेळटलो पुलिसेन आपले कॉन्फिडन्स व्यक्त केला की जाता इतले बेगीन आमी ताका धरतले म्हणून एकदां जालें की स्पश्टीकरण खुबशें येतलें सो ताज्या खातीर मदल्या हातून कोण कितें उलयता कितें न करता म्हाका दिसता मॅच्युअर्डली वी हॅव टू रिएक्ट इट इज नॉट अ गूड थिंग फॉर गोवा पूण जो कोण रिस्पॉन्सिबल आसा हातून जातूंतल्यान हें जालां तातूंतल्यान स्पश्टीकरण आनी उगडें जालें की म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान 100% योग्य ते तेजें डिसिजन आनी एक्शनूय घेवपाची गरज आसा एकावटेन खंय तरी काही राजकारण्यांचे नाव येतात ते काही गुंतलेले आसा काही पुलीस अधिकारी हांव आमी राजकारणान आसा हांव शेर्लॉक होम्सूय न्ही आनी हांव डिटेक्टिव्हूय न्ही ज्या तरेन येतले ताचे प्रमाणे एक्शन जातलें जें सांगलां सो म्हाका एक आसा की गोंयांत असले गजाल्यो खपून घेवपाची गरज ना आनी घेवचेय ना आनी ताजे खातीर कितें एक्शन जाय ते कलेक्टिवली आमी जरी भायर न उलयता मुख्यमंत्र्या कडेन आमी उलयत आसतात टू वॉट नीड्स टू बी डन दोन पार्ट आसता एज ऑपोजिशन यू पुट युअर वॉयस थ्रू द पीपल अँड यू पुट युअर पॉयंट्स सरकार आसतना कलेक्टिवली यू कॅनॉट बी ऑपोजिशन इन द गव्हर्मेंट यू हॅव टू टॉक युअर थिंग्स विथ द लिडर ऑफ युअर पार्टी आनी आमचे मुख्यमंत्री आमचो लिडर आशिल्ल्यान ताजे कडेन उलोवन हे विचार जे आसात गोंया खातीर इम्पॉर्टंट ते विचार फुडें व्हरपाक कशें जाय आनी कितें जाय हे सदोदीत आमी उलयत आसता आनी हाजेर मुख्यमंत्र्यान आपले विचार व्यक्त ऑलरेडी केल्ले आसा